कारण खासदार म्हणून फक्त रस्त्या वयलो कचरो साफ करचो किंवा एक पेड माके ना म्हणून झाडां लावपाची ती कितली जगता कितली मरता ते सगळ्यांक खबर आहा. सो हे बारीक बारीक विशय घेवच्या परस एक खासदार म्हूण जर ताणें मोपाचो विशय घेतलो, आयुष हॉस्पिटलाचो विशय घेतलो, क्रीडा नगरीचो विशय घेतलो जाल्यार हातूंतल्यान खंय तरी पेडणेकारांक त्या लेवलाचो फायदो जावपाक शकता, न्याय मेळपाक शकता. आणि ह्या विशयाचेर खंय तरी राज्य सरकार फेल जाला हे वेळोवेळी स्पश्ट जालां. सो हे विशय जर खासदार म्हणून ताणें जर तशा पद्दती केंद्र सरकार आणि राज्य सरकार जे डबल इंजिन आहा तांच्या कडेन जर सारके नेट लायलो जाल्यार ते विशय सुटावे जावपाक शकता. ह्या विशय खंय तरी खासदाराच्या नजरेक हाडून दिवपाचें काम हांवें केलें. पूण दुर्दैव काय सुदैव कितें तें खबर ना, पूण दुसऱ्याच दीस म्हाज्या भावाची ट्रान्सफर येयली. सो आतां ट्रान्सफर तो योगायोग काय ते कोणें काडपाक लायला हो विशय वेगळो, कारण ताचेर कोणूच स्पश्टपणान सांगपाक शकना. पूण त्या योगायोगान येवप म्हटल्यार म्हाकाय खुबश्या जाणांचे फोन येयले की तूं पयलें मरे तूं उलयलो तुज्या भावाची ट्रान्सफर येयली. पूण जर ती ट्रान्सफर कोणें जर काडला आसत आनी ताका जर दिसता आसत की ट्रान्सफर काडली कोणी हांव वगी रावतलो जाल्यार हांव पांयार घालून घेतलो जावं कितें तरी हात पांय बडयतलो, हांवें तशें अजिबात करपाचें ना आनी करचोय ना. ज्या पद्दतीन हांवें व्हिडिओ काडल्या उपरांत खुबशे जाण जे फडफडटाले तशा पद्दतीन हांव फडफडपाचो ना हें स्पश्ट. कारण आमी ज्या संघर्शान वयर येयल्यात, हांव धनगर समाजांतलो भुरगो आनी आमच्या आवय बापाय कडल्यान जे आमी शिकलात आनी तांच्यांनी कशें संघर्श केला आनी आमी संघर्श केला. आमच्या घरान लायट नासतना आमी शिकपी, म्हाजो भाव आनी हांव, आनी इतले शिकून जर आमी हांगा पावता जाल्यार असले हे चिरीमिरी ट्रान्सफरी आनी हे आनी ते ह्या गजालींक आमी अजिबात दिवपाचे ना.